मॅडम तुम्ही एक लास्ट टाइम व्हिडिओ काढलेलो हय. तुमगेर घरान लाईट ना हं. पण आयच्या तारखेन तुमगेर लाईट येयलेली हय. आसा. सरकारा कडल्यान तुमकां कितको सपोर्ट मेळ्ळो ह्या घरान लाईट येवपा खातीर हेजेर कितें सांगपाचें दिसता? सरकारा कडसून आम्ही सगळ्या सरकाराकडे वचून पहिले सगळ्याकडे आमदाराकडे वचून पहिले कोणाकडे काय मेळो लास्टाक हांव सलमान सराकडे गेल्ले. तेणी माझे सगळे हे कितें करपाचें आहा पळय ते सरान केला. जो काँग्रेसचो एक आसा आमदार तेणी म्हाका सगळे करून दीस रात तेणी हांगासर येवन आपले स्वताचे हातीन दीस रात रावन 3-4 वरां रावन ह्या गरमेन रावन तेणी आपूण स्वता आपले सगळे हे करून दिल्ले म्हाका. तुमकां सरकारा कडल्यान कसलोच सपोर्ट मेळोंक ना. ना सर. आतां सरकारान कसलोच- उज्ज्वला योजना काडल्या. ती आमकां खबरूच नासले. तुम्ही सांगता तेन्ना आता आम्ही ऐकता. आमकां खबरूच ना ऍप्लिकेशन आसा म्हणटात फॉर्म आसा म्हणटा पण खंयच काय ना. हांव अडे वचत रातले तर अडे वचून हांव घरान काळखान काडचे नासलेले दीस हांव. आनी ह्या सरा कडेन म्हाका वचपाक इतलें म्हाका हें नासलेलें न्हू कित्याक आमचे आसा इतले आमदार बरे घटमूट आमदार आसात तेंचे कडेन वयता आसले ह्या सरा कडेन वयचे नासलेले. आमदारान आयज पर्यंत कितको सपोर्ट केला तुमकां तुमगेर लाईट येवपा खातीर? 0. झिरो. म्हणजे तुमी आमदाराक मार्क 0 दिवंक सोदता? आम्ही आमदाराकूय काय करचे ना. जो आमकां सपोर्ट करतलो, जो गरीबाक हेल्प करतलो, जो गरीबाच्या फाटल्यान आसा, जो गरीबाक मानता त्याकाच आमी फुडें हाडटले. हो आमचो हें म्हणटा आमी. कित्याक हेका दिवंक जाय तो आमची मर्जी, आमची लायफ. आमी कोणाकूय दिवं शकना कित्याक जो आमकां गरिबान पळयत ना. जेन्ना इलेक्शन चालू जाता तेन्ना दारा कडेन येतात बाय बाबा पुता करतात, एक 10-20 रुपये दितात आनी लागतात वाटेक. मागीर दारा कडेन जे वयता पळय आमी आमकां आख्खो दीस काडचो पडटा. आख्खो दीस एक अपॉइंटमेंट घेवचे पडटा. एका अपॉइंटमेंटाक आख्खो दीस पोरा बाळांक घेवन थंय रावचे पडटा, उपाशी तपाशी रावचे पडटा. आणि ते बी तेंच्या उलयल्या उपरांत एक 5 ते 10 मिनटां ते आमचे कडेन उलयतात. त्याच्या उपरांत ते आमचे कडेन उलयना. हांव तुमचे करता म्हणटा. ते करता म्हणसर आमकां 4 महिने 5 महिने 6 महिने वयता. ते बी आमकांच धांवचे पडटा. ओके, थँक्यू. आतां आमच्या बरोबर सलमान खान जे काँग्रेस लिडर आसा. सर, आयज तुमी ह्या घरान एक लायट घातलेली आहा, म्हणजे तांकां कनेक्शन म्हणटा दिल्या. कितको सपोर्ट तुमी गव्हर्मेंटा कडल्यान घेतला, कशें कितें केलें हेजेर थोडी इन्फॉर्मेशन दिवची. ॲक्च्युली काम आशिल्ले गव्हर्मेंटाचे की आमचे जे अंडर प्रिविलेज आसा, जे गोरगरीब लोक आसा तांकां राखपाचे आशिल्ले. पूण हो सरकार दाखोवन दिल्ले आसा की हो सरकार जो आसा अक्षरशः पयशेकार लोकांचो, पयशेकारांचो सरकार हो. आनी हो अंबानी अडानी तेच लोकांचे बरे करपाक हो येयल्लो आसा. बाकी गोरगरिबांचे उज्ज्वला स्कीम हे सगळे बोगस, हे जितके जे काडलेले आसा आमकां कोणाक तेजो फायदो कांयच मेळूंक ना. जर आसलो जाल्यार प्रत्येक गोंयाच्या घराचे वयर सोलर दिसपाचे. सोलर दिसता ते फक्त गिरेस्त लोक अफोर्ड करू शकता. ते हांव तांकांय धन्यवाद म्हणटा की ते सोलराक वयतात. कित्याक सोलराक वचपाची गरज आयज आसा, कित्याक वीज आमकां ती कमी पडटा. दुसरे आमचे जितके गरीब लोक आसा तांकां कितले शोशण जातले ह्या काळे जे हो जो ब्लॅक रूल आसा लायलेलो, हालींच काडलेलो आसा आनी हेल्थाक काडून उडयल्या. अंडर हेल्थ ऍक्ट जे आसा ते काडून उडयला. ते सगळ्यात व्हडली मिस्टेक आसा. तुमी पर्सनली इन्स्पेक्ट करा. प्रत्येक तुमच्या ऑफिसरांक धाडा की बाबा हे जे हेल्थ ऍक्ट यूज करता तो सारको आसा काय ना. आता एक मनीस जर चोर आसा तर सगळ्याक तुम्ही चोर म्हणू शकना. आणि जेन्ना लिगल आणि इल्लिगलची परिभाषा कशी आसा, कोणाकडे चड पयशे आसा तो गोंया येयलो, खूप पयशे दिले, 39 अंडर कन्वर्ट केलो, जालो लिगल. पूण म्हाका सांगा, हे गोरगरिबांक प्रोटेक्ट करतलो तर कोण करतलो. आणि आयज ते 2 वर्सां उपरांत ते ल्हान जे पोर आसा आयज रातचे ते सुखान न्हिदू शकता. कित्याक दीसभर जे आसा सोलर चार्ज करता आणि रातचे तांकां कम्फर्ट दिता. तांकां ते हीट जे आसा, इतकेशे ल्हान पोर आहा तेजे 1 वर्साचे आसा ते. म्हाका एक सांगचे की ऑफिसर्स हांगा बसलेले आसा तांकां सॅलरी कोणाच्या पयशांची वयता, कोणाच्या टॅक्सीसची सॅलरी वयता. तांकां जर जाय आशिल्ले ते येवन इन्स्पेक्शन करून मदत करूंक मेळटाली, करू शकताले, कितें ना कितें वाट काडू शकताले, पूण काडूंक ना. ब्रिज रोमियो लेन आनी हेंकां वीज मेळटा. ते हांगा गोंयान येवन बिझनेस करतात, जोडटात, तेजे उपरांत एक्सिडेंटय करून उडयता आनी तेजे उपरांत मागीर तांकां कोण विचारपाक सुद्दां कोण ना की बाबा हेका कनेक्शन गावलो तर कसो गावलो, तांकां पावर मेळ्ळी तर कशी मेळ्ळी. आनी हांगा एसेस करा की एक घराब्याक कितली पावर जाय. सिंगल फेस मीटर 2 किलोवॅटची पावर, 2 किलोवॅटची तितलीच लागता.
एक एक फॅन हांगा आसा, एक फॅन भितर आहा, 4-5 लायटी आसा. इतकेच एक गरीबाक आनी जाय कितें जगपा खातीर ते सुद्धा हो सरकार दिवपाक पावलो ना. सगळे आमचे गोंयाचे समेस्त जे लोक आसा तुमकां मेसेज आसा हो की हो सरकार जो आसा तो सरकार फक्त आनी फक्त पैशेकारांचोच सरकार आसा. फाल्यां सर चुकून तुमी पैशेकार उरले ना, पयसो तुमचो सोंपलो आनी गरीब जाले तर तेजे उपरांत तुमचे जे हाल जातले. पूण आमचे जे पक्ष आसा तो पक्ष जो आसा निष्पक्ष आसा. तो म्हणटा आमी सगळ्यांक सपोर्ट करता, सगळ्या धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें सरता, सगळ्यांक हात दिता. हेच आमचे मेसेज. आनी मोग जे आसा तर आमच्या पक्षातून आमी मोग सगळ्यां कडेन दिता आनी हेच घेवन फुडें गोंयाक सुद्दां आमी सरतले. आयज तुमी 5 वर्सां पळयता कितली त्रास जाल्ले आसा ह्या सरकाराक लागून. हांगा प्रोटेस्ट, थंय प्रोटेस्ट, हे प्रोटेस्ट, ते प्रोटेस्ट, वाज येयल्लो आसा. इकॉनॉमी सत्यानाश जाल्ली आसा, टुरिजम सत्यानाश जाल्लो आसा, लोकांच्या बोल्सांत पयसो उरोंक ना. पूण सरकाराक कांयच फरक पडना. जावं कितें तरी आमी पावल घेवन फुडें सरले आनी आमचे वॉयस ऑफ म्हापसा ह्या प्लॅटफॉर्माच्या आयज आमी ते सोलर जे आसा तांकां बसोवन दिला, तांकां रिलीफ दिल्ले आसा. आनी हो इतली पावर आसा की त्यो सुर्याची उर्जा जी आसा ते स्टोर करून दवरता आनी रातचे वापरता. हांव दाखयता सॅम्पल. ह्या एक फॅनाची किंमत त्याच मनशाक कळटा जो रातचे ते गरमेन त्रास भोगता. एक प्रश्न आसा, तुमी हिंका लायट कनेक्शन कशें दिलें? लायट कनेक्शन कशें दिलें हिंका? म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी कडल्यान तुमी अप्रुवल घेतले काय सोलर लायला कशें कितें म्हणून? करपाक गेल्ले थंय, पूण तेंचे जे आतां जे गव्हर्मेंटान तांकां कायदे जे घालून दवरलेले आसा दॅट इज कॉल्ड एज अ ब्लॅक रूल. ब्लॅक रूल म्हणजे कितें, लोकांक हे करपाचें, कितें ब्लॅकमेल करपाचें की तूं वोट आमकांच घाल, तूं म्हाजें घर हेतूनच व्हर, तूं तें करून आपल्या कडल्यान घे आनी मागीर ते क्रेडीट जे आहा सरकार खावन मागीर सत्तेन येतली. ही कामां चल्लेली आसा. इट इज अनलॉफूल. आनी हेका ते मिसयूज करतात कशें करून, कायद्याचे मिसयूज करून ते मागीर अशें अडखणी घालता ह्या लोकांक आनी पावर दिना. खूब प्रयत्न केले पूण जावंक ना. तर आपले तर्फे आमी सगळ्यांनी मेळून हांगा जे आसा सोलर पावर रेडी करून लावन तांकां चालू केली. कितें मेसेज दिवंक सोदता म्हापशेकारांक तुमी? म्हापशेकारांक एकूच मेसेज आसा, येता तो काळ फुडलो जो आसतलो तो दुसऱ्या सरकाराचो आनी बऱ्या सरकाराचो आसतलो. त्या काळान आमी प्रयत्न करतले की आमचे खंयचेय लोकांक, खंयचेय हेजो आसूनी, गिरेस्त आसूनी, गरीब आसूनी, खंयचेय जाती समाजाचो आसूनी, खंयचे वर्गाचो आसूनी, तेका पयलीं तर माणुसकी हो आमचो मेन काम आसा. माणुसकी धर्म. जो मनीस आमचे कडेन येयला तो मनीस तेका त्रास आसा म्हणून येयल्लो आसा आनी ते त्रास ते आमकां म्हत्वाचे. जात धर्म आनी हे वर्ग ना. कितें मेसेज दिवंक सोदता आमदाराक तुमच्या? तेंच्यांनी जो इनिशिएटीव आमदारान घेवंक जाय आसलो तो तुमी आयच्या तारखेन घेतलेलो आसा एका घरान लायट दिवन, कितें सांगपाचें दिसता? तेंच्यांनी ह्या डिपार्टमेंट्साक इन्स्ट्रक्शन दिवचे आनी खंयची जी वाट आसा कायदे प्रमाणे तांकां ती करपाक लावची. खंय तरी आमदार फेलियर दिसता तुमकां असल्या कामाक? डेफिनेटली. आनी हेतून खूब काम करपाची गरज आसा. असले गोरगरीब जे आसा तांकां सांबाळून सगळ्यांक वांगडा घेवपाची गरज आसा. या थँक्यू सर. तुमचें नांव कितें? कितें सांगपाचें दिसता आयज सरकाराचो मदत घेनासतना सलमान खान जे काँग्रेस लिडर आहा तेंच्यांनी आनी तुमी सगळ्यांनी मेळून एका घरान लायट दिलेली आसा सोलराची? बरें दिसता तेंच्यांनी मदत जी मनशा कडेन मागली तेंचे कडल्यान तेंच्या पावली ना. ज्या मनशांनी ह्या मनशांनी कशेंच आनी कोणाच्या वाड्यान अशें आमचो जर प्रॉब्लम असो कोणाचो आसा जाल्यार होच मनीस आमकां फुडें पावतलो आनी लोकांचे कोणाचे अशे त्रास हें आसा घरान लायटी घे तेका बी होच मदत करया. सरकारा कडेन इतलेंच मागता. म्हजें नांव इद्रीस खान. आयज हिंगा येवपाक म्हाका बरें दिसलें. कित्याक म्हणटकूच सगळ्यान पयलीं कोणाचें बरें जाता न्हू तेन्ना सगळें करूंक शकता. आनी आमकां हिंगा दिसता की लोक आहा सेल्फ रिलायंट आहा, जाय ते करूं शकता.
स्वता खातीर पूण गोवोरमेंट कित्याक भागला आयज हे जो मुद्दो आहा हो मुद्दो सपोज गोवोरमेंटान चिंतले आनी समजले जाल्यार तांकां ही कामां फुडें करपाची आनी दुसऱ्यांक चान्स दिवपाचो की बाबा कोणाक दुसऱ्यांक त्रास जावंक जायना. सो फंडामेंटल रायट्स जे आहा लोकांचे ते कशे तरी लोकांक पावोंक जाय ही आमची एक मना पासून रिक्वेस्ट आहा. आनी हेजे खातीर आमी जितक्यांनी ट्राय केला आनी स्पेशली सलमान खानान जे केलां काम आयज म्हाका मनान खूब बरें दिसता की कोणाचें बरें जालें. आयज त्रास आसलो पळय हेका 2 वर्सां ताका लायट नासली आतां कितें तरी करचें पडटलें न्हू. मागीर पळोवया गव्हर्मेंटाक आतां हेच आमची एक कोशिश आहा की गव्हर्मेंट कितें तरी हेजेर चिंततले तांकां दिसतलें की बाबा आमचें जें काम आसलें तें कोणी दुसऱ्यान केलें कशें केलें हें आमकां लज हे आमकां ताका दाखोवंक जाय आसलें आनी लोकांक सांगपाक जाय आसलें आमच्या गोंयकारांक सांगपाक जाय की अशे कितके सारके केसीस आसतले. एक लायटीन मनीस आनी ती फॅमिली रावूंक शकना विदावट लायट. आयचे वर्ल्डान कम्युनिकेशन ना, टीव्ही ना, कांय ना, रातचे गरमेंत फॅन ना, कशें रावतले. मूस आहा हिंगा, मॉस्किटोज आहा आनी कितें कितें आहा सगळे अगर कॅल्क्युलेट केले सगळे अगर चिंतले जाल्यार गव्हर्मेंट खंयच ना अशें दिसता. बट दीस इज कॉल्ड टोटल एबंडन्स ऑफ पब्लीक लायफ एंड वेन अशें दिसता की पावर पॉलिटिक्स चालू आहा पब्लीक पॉलिटिक्स ना. तर म्हाजी 2 उतरां आहा लोकां कडेन पावनी पूण लोकांचे चिंतता आनी लोकांचे केन्ना पर्यंत लोक चिंतना न्हू तेन्ना पर्यंत हो देश वयर येवचो ना. सिंपल तुका सांगता कित्याक पळय देश वयर येवपाक लोकांचो ग्रोथ जावपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी वेन लोक ग्रोथ जाता इकॉनॉमीक पावर ग्रोथ जाता सगळे कनेक्टेड आहा. एकट्याचोच ग्रोथ जावंक लागलो जाल्यार देश केन्नाच वयर येवचो ना आनी ते आमी चिंतोंक जाय. दीस इज कॉल्ड सेल्फीश गव्हर्मेंट आनी हेजे खातीर आय एम थँकफूल की म्हाका हिंगा आज आपयलें आनी हांव हिंगा येवन हे इम्पॉर्टंट सोशल वर्क हांव सांगूंक शकता मोर दॅन एनीथींग एल्स. एंड आय एम व्हेरी हॅप्पी फ्रॉम माय हार्ट की बाबा आमी कितें तरी 1-2 उतरां उलयलीं 2 बोट लायले आनी हेजे खातीर आमी खूश. थँक्यू. थँक्यू.